आमी सगळीं जेजूक नमस्कार करुया, ताका बोजया, ताका वाखाणया, ताका महिमा दिवया. आमी फकत ताचेर आमचे दोळे लावन हो थोडो वेळ सारीत जाल्यार ताचें सगळें देवपण जें आमच्या मदें आसा तें आमी अदीक अणभवतले. कित्याक हे परी ताचें जिवीत आमचें सगळें जागृत जातलें. Jesu bashir, asche haver, uluitana, vavurdana. Jesu bashir, asche haver, his mochi pradona. Jesu bashir, sauche haver, disa. Kila, Kandivot, Morutachi, Mocha, Morachi, Tardana, Jesu Bashir, Ashe Haver, Uluitana, Vavurdana, Jesu Bashir, Ashe Mona. Smoci pradana, Kali smoci, devul koshe, mocha moga, deva kadir, chitna doshi, sopna mochi, sorgan leo soryan kadir, Jesu bashir, asche haver, uluitana, vavurdana, Jesu bashir, asche mona, it's mochi pradana, mocha moga, Jesu bashir, mocha deva, sanche haver. Dushi kushi, moshi kushi, dushis kushi korchi duve. Jesu bashir, asche haver, uluitana, vavurdana. Jesu bashir, asche mona, it's mochi pradana. वय जेजू, हीच म्हजी प्रार्थना तुजे सारखी आमी अदीक आनी अदीक जावच्याक. सगळ्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलें. आमची वस्तुंगी ही देणी आमच्यान उगोवंक जाता आनी वापरूंक जाता. पूण आमी फळां दिवची नात. जशे भाशेन आमी ती दिवंक जाय ते भाशेन घडचें ना, कित्याक तें सगळें तुजे येवजणे प्रमाणे आसचें ना. संवसार आमकां वाखाणटलो, आमी नावस्ती जातल्या, आमकां मान मेळटलो, पूण हळू हळू आमचें जिवीत इबाड जायत वेतलें.
आनी कितल्या जाणांच्या जिवितान अशें घडलेलें आसा जेजू. पूण ह्या वेळार तुज्या उतरांचेर नियाळ करून आमकां पोत्तून तूं तुज्या मार्गार हाड. हें फकत तुजे कृपेन घडोवंक जाता. आनी कुडपा मेळच्याक आमचे दोळे आमी तुमचेरूच लायलेले आसा आनी तूं आमकां सदांच पळयताय, राखताय आनी सांबाळटाय. बागयोन पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ले पयले चिटीवेलें वाचप. सवो आवेसवर 13वी आनी बाकीची वळी. भावा भयणीनो, मनशाची कूड पोजोडपणाक न्हय, पूण सोम्याक आनी सोमी कुडीक. देवान सोम्याक पुनरुज्जीवन केलो, तसोच तो आपले पदवेन आमकांय पुनरुज्जीवन कोत्तलो. तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नकळोत. सोम्या कडेन एकवटा तो ताचे कडेन एकूच आत्मो जाता. पोसडपणांतली खोलसोडात. हेर सगळीं पातकां मनीस कोत्ता ती कुडी भायली, पूण पोडजोडपण कोत्ता तो आपलेच कुडीचेर आड पातक कोत्ता. तुमची कूड देवा कडची तुमी घेतल्या आनी तुमचे सवें ठिकाण करून जियेतल्या पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हूण तुमी नकळोत. व्हड किंमत दिवन ताणेन तुमकां विकती घेतल्यांत. म्हणटोच तुमचे कुडींत देवाक महिमा दियात. जेजू, तुवें आमकां अशें म्हणलां, सोम्या कडेन एकवटा तो ताचे कडेन एकूच आत्मो जाता. तुजे मदें आनी आमचे मदें कसलोच फरक ना. वय तुजे कुडीचे आमी सांदे आनी तुजो आत्मो आमच्या आत्म्यांत
एक जावन आमकां तुजे सोरशी एक कोत्ता. वो एक गूट ह्या संवसारांतलो भावार्थानूच आमच्यान तो ओळखोंक जाता. ताची समजणी आमकां मेळोंक शकता आनी त्या प्रमाणे आमचें जिवीत आमच्यान सारूंक जाता. पळय, तुजी कृपा आमचे सोबें सदांच आसा. तूं आमचे सोबें ओतम्यांत सदांच जियेताय. पूण तुजी राजवट चलोवच्याक तुका आमचो सहकार जाय. जेन्ना आमी आमचे वस्तूंकी जिवंक लागता आनी तुका विसरता तेन्ना आमच्यान तुका सहकार करूंक जायना. आमची मागणी पर्यंत तीच आसतात, सायबा म्हाका मदत कर. हें हांव तुजे पासत कोत्ता. ना, हांव म्हजे पासत न्हय म्हणून तुवें सांगलां. हांव तुजे पासत. जे तुवें म्हाका गूण दिल्याय, कूड दिल्याय, तिका तूं जशे भशेन आजीर आसाय तेच भशेन आजीर जावंक म्हजें मन उजवाडाय. कशे भशेन म्हजे कुडीचे सांदेच चलतात, वावुरतात, तें जाणो जावन कशे भशेन हे सांदे म्हाका मदत करतात. तेच भशेन हांवूय तुका मदत करता. तुजेच कृपेन बरोवन, तुज्याच ओतम्यान आसून. ही तुळना म्हजे सोरशी भितरल्यान थिरावन घे. आनी तुजे जाणवायेन म्हाका भर. सुकलीं तुमची इंतेसां आसात तितलीं मनां धाडात आनी तुमच्या मनांतलीं काळजांतलीं जेजूच्या काळजांत व्हांवनी. थंयसर आमकां आसरो मेळटा. ताच्या मोगाचे झुरींतल्यान तो आमकां सगळें बरेंपण कुडीक, मनाक, ओतम्यांक, आमच्या आनी जांचे पासून आमी मागता तांकांय फावो करता. तर ह्या वेळार जेजूक सगळें सांगात.
आमचे दोळे ताचेरूच लावन आसात तशेंच धरून भितरल्यान तो आमकां चलयता तो अणभव आमी घेवया. सर्वेस्पर म्हजो कवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो चोरो मेळटा थंयसर म्हाका सुस्त आड पडूंक दिता. शीतळ उदका सरी तो म्हाका व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नीट मार्गान चलयता. काळुकाच्या खोंडांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट मोजीर येत म्हूण म्हाका हुस्कोना. दांडो आनी कोंकें घेवन तूं म्हजी सरशी उबो आसाय. तांचे वरवीं तूं म्हाका धीर आनी आदार दिताय. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका व्हडलें जेवण मांडलाय. म्हज्या माथ्यार घालताय दुमदुमीत तेल. म्हजें पात्र उपोट बरोवन ओत्ता. सगल्या म्हज्या जिवितान तुजी दया माया म्हाका केन्नाच सोडची ना. सर्वेस्पराच्या घरांत सदांकाल करूंक म्हजें ठिकाण. प्रत्येक सुस्कारांत जेजू आनी हांव ओतम्यान एकवटून आसा. फकत म्हजें ध्यान मन ताचेर लायत जाल्यार, ताका म्हजो मास करून हांव जियेत जाल्यार बाकीचें सगलें तो थाऱ्यार हाडटलो, कित्याक तें सगलें ताच्या हातांत आसा. Sanskarakit leavortia, sashtangi naman korta, zorundiu vanlioriti, sevadorm novodorta, soim bache vishoyamche, Gospodat gorda muka, Tirvarun abzobavar, Soim vorde vishoy dina, Priticha baba kapcha, Soy divo budam dacha.
तांकां सर्गींचो उणो दिलोय. सगळ्या स्वादाचो उणो तो. प्रार्थुया. देवा, एका अजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास घडून दवरला. तो तुज्या मास रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फाव कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. आमेन. Devaci vidi sorri haweta, kushakai son dos makadi dolia. Devaci viswas dorun haweta, Devaci viswas dorun haweta. Tu somos vart mochirga, tu visvaci morgoloi, tu ciaoci dongroci, doin makavartakoi. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन. Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, आमी हो वेळ ह्या आदीं जेजू बरोबर सारलेलो आसा. ताका एकवटोन आमी आतां जियेता. तर इतले दीस आमी ताचे बरोबर आमचो वेळ सारीत आसा. तो ताचे सारके आमी अदीक आनी अदीक जालेली आसा. पूण आजुनूय आमचे मदें उणीव आसा, कित्याक आमी पातकी मनशां. तर पातकांचें बोगसणें आमी मागया आनी आमी लोसची न्हय, कित्याक सट करून आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी, कोन्यांनी देंवचार हाडटा आमचे सगळें. पूण आमी ताका सहकार करता. हो सहकार सारको न्हय. चिंतनां येतलीं, आमी पळयतल्या, पूण तातूंत आमी भाग घेवंक फावना. हे भाशेन आमचें जिवीत आमी सारया ह्या फुडें. पूण आतां जें आमी केलेलें आसा त्या पातकांचें आमी दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. सगळीं जाणां हात जोडून दोळे धांपून काळजान थान म्हणया. हांव पातकी सोरपोदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोरपोदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Amen. मागुया. काकळूत सरा बापा,
आमच्या पातकां पासत गायिल्ल्या तुज्या पुताच्या काळजा उदेशी मोगाची अप्रमीत दिरवी तूं आमचेर ओत्ताय. शेवट पर्यान आमचो मोग केल्ल्या ताच्या बोव उदार काळजाची आमचे जिणेंत खरी भोक्ती करूंक आनी मोगान ताका सोर पातकांचें फारीकपण दिवंक आमकां उदार काळजाची कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. जीत दिवन आतां आमी देवाचें उतर आयकोया. ओझेयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, इस्रायला, सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये. तुमच्या खोटेपणाकूच लागून तुमचें गोठाण जालें. कोणतीय दुखीची उतरां घेवन सर्वेस्पराशी परतून येयात. ताका म्हणात, सगळें आमचें खोटेपण काडून उडय. आमकां नव्यान सूख मेळच्याक आनी आमच्या ओंटांनी आमी तुका वाखाणणेची बेटवणी करच्याक सगळें आमचें खोटेपण काडून उडय. आसिरियेच्यान आमची सोडवण करूंक जायना. घोड्यांचेर आमीक बसची ना. आमच्याच हातांनी केल्ल्या वस्तूंक आमी परतून आमचो देव म्हणून पाचारची ना. कित्याक तुज्याच सवें अनाथाक काकलूत मेळटा. ताच्या अविस्वाशीपणाक हांव ओकोत लायतलों. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलों. कित्याक म्हजो राग तांचे वेलो कोडसोडलो. 2 वरीं हांव इस्रायलाचेर पडटलों आनी तो कोणेला सारको वस्तलो. हिवरा परी तो पाळां घेतलो आनी ताचे फांटे पयस पयस पावतले. तो आजेतिना वरी सुंदर आनी लेबाना परी दोमदोमीत जातलो. म्हजे सावळेक ती बसूंक येतली. गंवाचें पीक तांकां खूब मेळटलें. दाकांचे मोळे ती रोयतलीं आनी हेरबोणाच्या इतलो नांव वस्तो सोरो तांकां मेळटलो. कुड्ड्या देवा लागीं एफ्रायमाक आनी कसलो संबंद उरला. तांचे मागणें हांवूच आयकोतां आनी हांवूच ताचो सांबाळ करतां. हांव एका सदां हिरव्या सोरू रुखा सारको सगळीं तुमची सुफळाय म्हजेच तावन येता. शाणो मनीस ही उतरां समजून घेवं. जाणार मनीस ताचो अर्थ शिकूं. सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट. बरीं मनशां तांचेर चलतात, पूण पातकी मनशां आडलून पडटात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. आमचो जबाब जावं दी. वाखाणणेची उतरां म्हज्या ओंठार तूं घाल. सगळीं म्हणुया, वाखाणणेची उतरां म्हज्या ओंठार तूं घाल. काकलूत सारा देवा, काकलूत करून दाखय. बोव कोणवाळ्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकांचें खोत धुवन म्हाका नितळ तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मोल करून दवर. जबाब, वाखाणणेची उतरां म्हज्या ओंठार तूं घाल. काळजांत सोतूच आसल्यार तुका मानता सायबा. देखून काळजांत म्हज्या जाणवाय रिगोय देवा. म्हाका नितळ करशी जाल्यार नितळ जातलो. तर कर म्हाका धुवन बर्फा परस धवो. जबाब, वाखाणणेची उतरां म्हज्या ओंठार तूं घाल. निर्मळ काळीज रचून घाल तूं होड्ड्यांत म्हज्या. तीर मन घडून देवा, परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब, वाखाणणेची उतरां म्हज्या ओंठार तूं घाल. तुजे सोडवणेचो म्हाका संतोश भोगूं. उदार मनान म्हाका तूं तीर करून सांबाळ. तुजें किर्तन सायबा म्हज्या तोंडान करच्याक. म्हज्या ओंठार तूं घाल वाखाणणेची उतरां. जबाब, वाखाणणेची उतरां म्हज्या ओंठार तूं घाल. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय,
Sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळ तुमच्या मनांत हाडटलो. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, आयकात, ल्हान गे मदें मेंढरां कशीं हांव तुमकां धाडटां. देखून सोरपां परी चतूर, तोरी पारव्यां परी सादीं जायात. मनशां थंय शेटूक रावात. ते तुमकां धरून धर्म सोबेत वतले आनी आपल्या देवस्थानांनी तुमकां जेरबोण मागतले. म्हजे पासत राजां पातशांय सरशीं तांच्या आनी ओण बावार्थ्यांच्या फुड्यांत तुमी गोवाय दिवचे खातीर तुमकां वतले. पूण तुमकां धरून दितोच कशें आनी कितें उलोवचें तें चिंतू नाकात. कितें उलोवंक जाय तें तुमकां ते घडयेर कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय, पूण तुमच्या बापाचो आत्मो तुमचे उद्देशी उलयतलो. जिवेशी मारूंक भाव बाबाक आनी बापूय पुताक धरून दितलो. पूत धुवो आवय बापायचेर उपरासून तांचो प्राण काडूंक लायतल्यो. म्हज्या नांवां पासत सगळो लोक तुमचो द्वेश करतलो, पूण शेवट पर्यंत थीर रावत तोच तारण जोडटलो. एका नगरांत तुमकां धुमाळो दितीत जाल्यार दुसऱ्या नगरांत पळून वचात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, मनशाचो पूत येवचे फुडें इस्रायलाची नगरां तुमी भोंवून सोंपचे नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. 3 वस्तू आमी जेजून आमकां सांगल्यात त्यो मनांत दवरया. पयले सुवातेर मेंढरां कशीं आमी ल्हान गे मदें वेता. दुसरें म्हणजे आमी कितें म्हणूंक जाय, कितें उलोवंक जाय तें आमी परवा करूंक फावना. त्या वेळार ते घडयेर आमकां तें आमी न्हय, पूण सर्गीचो पवित्र आत्मो, बापायचो पवित्र आत्मो आमचे उद्देशी उलयतलो आनी सगळें थाऱ्यार हाडटलो. तिसरें म्हणजे जीं कोण शेवट पर्यंत थीर रावतात तीं सोडवण जोडटलीं. आयज आमी 7 भावांचे आनी तांचे आवयचें फेस्त समोरमता. ही आवय विधवा जाली आनी ती आपलें जिवीत सगळें जेजूक भेटोवन दुसऱ्यांची सेवा करताली, चड करून गरिबांची. आनी हाका लागून लोकांक हो देवाचो अणभव घडलो आनी ती ह्या नव्या धर्मांत आयली. म्हणटो थिंचोर त्या शारांत रोमांक जे पळय दुसरे पाद्री आसलेले आनी कुड्ड्या देवांची ते म्हणणाय तांकां बसताले, थिंचोर हो लोक येना जालो. ते खंती बरीत जावन वचोन पातशायक सांगलें हें अशें चलता म्हणून. पातशायन थिंचुरलो पळय मुखमदार आसा ताका सांगलें, बरें हें आतां मातशें पळय तूं सगळ्या जाणांक काड, तिका काड पयलीं. म्हणटो तिका हाडली आनी तिका सांगलें, पळय बाय, केदो व्हडलो मान तुका मेवतलो,
तुजें तर पूत हें सगळें सोडून दीत आनी ह्या आमच्या देवाची पुजा करीत जाल्यार ती ताका म्हणूंक लागली, वय तूं म्हाका सांगताय तें सारकें न्हय, तें खोटें, आनी म्हजे पूत हे भाशेन दुसऱ्या देवाची पुजा करचे नात, खऱ्या देवाची करतले. तिका इतली बडयली की ती सारकी बेशुद्ध जाली आनी तिच्या पुतांक काडून 7 जाणांक ताणें तांकां सांगलें, हांव तुमकां खूब दितां, व्हड कोत्तां, पूण ते कितें म्हणूंक लागले, आमकां तसलें कांय नाका, असलो मान आमकां बिलकूल नाका. आमच्या मायन आमकां सांगलां फकत आमचे दोळे जेजूचेर लावन, तो हांगसरूच न्हय तो स्वर्गार आसा आनी ताचे बरोबर सगळे सांत भोक्त आनी ते आमकां राखतात आनी सांबाळटात. आमी जेजूचो मार्ग आनी पाटलाव कोत्ता ते सोडचे नात. पयल्याक जानेवेरीस म्हणटा पळय ताका चाबकांनी मार दिलो, पूण कशें जालें, त्या मनशा कडेन जायना जालें. म्हणटच तो आंतोनियोस आसलेलो पातशाय ताचे शीं तांकां धाडले, ताणें तांकां दुसऱ्या शीं धाडले आनी तांकां हे तरेचें फॉर्मोण मारलें तांचेर. म्हणटच पयल्याक व्हडल्याक जानेवेरीस म्हणटा ताका चाबकांनी, पूण त्या चाबकांचे हे पळय आसलेले थंयचो शिशें बांदून आसलेले, तर मात्ताण तांकां इतले वेग येताले की सगळें तांचें मांस पर्यंत भायर सरतालें आनी हे भाशेन ताका मारून उडयलो. सगळ्या फुडें सगळ्या वजीर दुसरे 2 जाण पळय आसलेले तांकां अशें वायट केलें की तांकां नाका पुरो केलें. कितें म्हणून केलें तांकां बडयले, इतले बडयले की सारके ताचे साने मोडोन गेले. चवथो सिल्वानूस म्हणून आसलेलो ताका वयर थान सकयल उडयलो आनी बाकीचे 3 जाण पळय आसलेले अलेक्झांडर, वितालीस आनी मारियालीस तांकां तांची तकलीच कोतरून उडयली. हे भाशेन ते मेले. म्हणून आमी जाणो तांकां गोठाय हिंसूतान मेवली जेजून दिलेली पळय ती. आमी पळयता कशे भाशेन ते भियेना आसतना ह्या लांगड्या मदें आपूण गोठ रावले आनी जें म्हणूंक जाय तें तांकां पवित्र आत्म्यान सांगलें आनी मरो पर्यंत ते थीर रावले भावार्थान. पयल्या वाचपान आमी पळयता लोक कितलो वायट कोत्ता, पूण देव ते भाशेन वायट करिना, तांकां सांबाळटा आनी तो तांकां आपल्या मोगान बाळगून दवरता. तांचें वायट केलेलें आहा तितलें तो विसरता आनी अशें म्हणलेलें आसा, शाणो मनीस ताचीं उतरां समजून घेवन जाणार मनीस तांचो अर्थ शिकूं, सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट, बरीं मनशां तांचे चलतात पूण पातकी मनशां आदळून पडटात. वय म्हजे भयणीनो आनी भावनो, हें आमी सगळें आयकलेलें आसा, पूण आमी आनीकूय जाणो की तुमी ह्या दिसांनी म्हयने जाले घरांत आसात आनी खूब ओड्डूफूट जातात. कित्याक एकामेका बरोबर लागशिल्ल्या संबंदान तुमी जियेतात. आमची पातकां आसा पळय ती एकामेकाक आदळटात. आमची उतरां, आमच्यो कोरण्यो, आमची चाल ती सारकी ना, दुसऱ्यांक आबोलार जातात आनी ती आबोलार जाली की ना मागीर ती दुसऱ्यांकूय आबोलार. हे भाशेन सर्गीचें राज न्हय देंवचाराचें राज स्थापन जाता. पूण त्या वेळार तुमकांय जेजूची घोटाय मेळिल्ली आसा. तुमचें जिवीत ताचे सरशें एकवटोन रावंक आनी हें पळय घरांतूच लांडगे आसा तांचे बरोबर मेंढरां कशीं. मेंढरां म्हणजे आतां जेजूचो तुमी पाटलाव करतात. जेजू तुमकां कितें म्हणूंक जाय करूंक जाय तें सांगतलो, सांगलेलें आसा, हे परी तुमी केलेलें आसा. तर हो विजय तुमचे मदें तुमी अणभवलेलो आसा. आमी देवाक कारगां दिवया. आनी तितलेंच न्हय, जितले पाटी हें घडटा तितले पाटी तुमी ताचे सरशी रावल्या की ना मागीर दुसऱ्यांकूय ही कृपा मेवतली. कोणेन तरी आपलें जिवीत तांचे पासत वारोवंक जाय आनी तुमी केलेलें आसा. तर आमी देवाक कारगां दिवया आनी ह्या वेळार आमचें जिवीत सगळेंच जेजूक भेटोवया
आमच्या हात शेवंटयेन दवरून दोळे दांपया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता जेजू सोबे आमचे सगळें भितरलें अंतस्करण हात इतलें दवरया जावं आमची चिंतना आमची भावना आमची चाल आमचे अणभव सगळें आमचे भितर चलता तितलें भायर काडया जेजूचेर दवरया ताचे सोबेन तें दवरलें म्हणटोच नितळ निर्मळ जावन बरें पळय तें अदीक बरें जातलें वायट आहा तें काडून ताचे जाग्यार ताचें बरेंपण आमचें सगळें बरोवन येतलें हो अणभव आमी घेवया आनी हे परी धिरान आनी आदारान ताच्या आमची फुडलीं पावलां ताची सगळें आमी मारया सगळ्या संवसारा पासून आमी मागया कित्याक हें कोरोना वायरस कशें आतां अदीक वाडत आसा तें आमीच नकळो आमकां भिरांत पडलेली आसा आमच्यान कांयच करूंक जायना तर मागया सोर पोदेदारा आनी काकळुत्सरा देवा तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना वायरस पिडे खाल कोश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळायेन आयकून घे यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक हे गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो मोचें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा तुज्या प्रितीवंत पुताच्या काळजाचो उतरां व्हरतो मोग पळोवन हें आमचें बलिदान दोयेन मानून घे. आमचे असोगतायेक लागून आमी पोत्तून तुका मान कोत्ता तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वाशी मोगाक लागून उदार काकळुतीन आमच्या अपराधांचें बोगसणें आमकां दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदेदार आनी सासणाच्या देवा सोर्व कालयान सोर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की खुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कोणवळांतलें व्हांवलें रगत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्कारांची पवित्र सुबेक फुटली जोर
सोडवणेचे जोरींत संतोषान तान बागोवच्याक आपल्या विदलोल्या काळजांत सोडवणार सगल्या मनशांक आपयता. देखून आतां देवदूतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Pòvit, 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान, उंचर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय, उंचर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खरोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgotuja. Sumia Jesu tuce moronami somorom tau, tuce puno život moronami porgota, tuce enia ami odrekta. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुज्या पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासोदून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजोड तुमकां मोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन झुजे, भाग्यवन दोर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. Amen. ह्या मागण्यांतूर आमी जेजूक सहकार करीत जाल्यार हें देणें आमकां सगळो गोत ताका एकवटोन सगळी वस्तू ताचे सवें करूंक आमकां कृपा मेवतलीच. आनी घोटायेन ताचे आमी हें सगळें करूंक लागतल्या. आमी उर्बेवंत जातल्या. तर ह्या वेळार सगळीं तुमची इंतेसां मनांत दवरात आनी जेजूक एकवटोन ताच्या पवित्र आत्म्यान म्हणया, आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवच काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक
आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदूतांक म्हणलें आनी ह्या वेळार आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी हें मागणें म्हणून ओत्मीकपणी आमच्या काळजांत ताका स्विकारया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणी तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. देवाच्या हातांत आसून म्हाका मान आनी दारोन तो एकलोच म्हजें घडोवन देवाक हांव शेणा येता. तो एकलोच म्हजें गे दुनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. देवा आमच्या बापा, ह्या प्रिती मोगाच्या संस्कारान आमी वांटो घेतला. ताचे वरवीं स्वयंमा व्हरतो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय. अशें तुज्या पुता जेजू सरशी आमकां ओदीक ओदीक ओडून घे आनी आमच्या भावा भयणी सवें तूं खरेंच जियेताय म्हूण ओळखून मोगान तांची चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवीन. आमेन. सगल्यांक तुमकां देवाचो आशिर्वाद मागता कित्याक तुमी भक्ती भावान ह्या मिसान आनी हेरा मिसांनी वांटो घेतात. जशे भाशेन जेजून आमकां सांगलां तेच भाशेन ताका एकवटोन आमी मेंढरां कशीं जियोया पूण सादी न्हय शाणी कित्याक ताची जाणवाय आमचे मदें आसतली. कितें म्हणूंक जाय कितें करूंक जाय तें आमकां तो कळीत करतलो पूण आमी विस्वासी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. सोरपुतेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
देवान आमचेर आशीर्वाद घालून आपल्या मोगान आमकां सांबाळून आमचेर आपले मोगान फांकून संतोष आनी शांती आमकां दिवं देवान आमचेर आशीर्वाद घालून आपल्या मोगान आमकां सांबाळून आमचेर